रवी पात्रांव उलोवन गेलो हो आर्जीक भिता परत एकदा प्रूव्ह जाल्ले आसा। आयज आमकां मडकय मतदारसंघात जवळ जवळ 4,500 मतां पडलेली आसा आणि ही स्वाभिमानी गोंयकारांची 4,500 मतां ही पयशे दिवन सोरो दिवन ही मतां पडना। काल जो उलयलो स्टेजीर तो कितको खरें उलयता कितको फोटींग उलयता ते प्रत्येक जाण जाणा। जागे जाग्यांचेर सोऱ्यांच्यो पार्ट्यो करोडांनी पयशे मोडले, दिसूय भर पयशे वाटले, घरान जेन्ना पॅम्पलेट वाटता तेन्नाय पयशे वाटले। मागीर शापूर सारखी बस्ती, जी शापूर बस्ती कोण खंय खंय रावता, कोण कसल्यो कसल्यो गजाली करता, ह्या शापुरान आफ्टर 3 जावन तेंकाच वोटिंग कशी पडली लोकांक जर खबर ना जाल्यार शापूर हे 4 आनी 5 वॉर्ड तुम्ही मुद्दम पळया, पार्ट नंबर 4 आनी 5 हांगा दोनपार बरे कोणूच लोक नाशिल्ले। मागीर 3 जावन गर्दी कशी वाडली हे तेणे बीजेपीचे जे जे कोण येता, यांची युती आसा म्हणून बीजेपीचे नाव घेता, बीजेपीचे जे कोण कोण येता, जे बीजेपीचे लिडर येता, नॅशनल लिडर, तेंचे कडेन वचून उलोवचे आणि तेका एक्सप्लेन करची हेजे पार्टीचेर इतको मोग कित्याक लागून जालो, शापूर बस्तीचो हेजे पार्टीचेर मोग कित्याक लागून जालो हो मुद्दम तेणे एक्सप्लेन करचे, जेणे करून तेका कळटले की हे लोक कशे येयले आनी खंयच्यान येयले ते। आमचे लोक स्वाभिमानी आसा, आमच्या लोकांनी स्वाभिमान अजून जितो आसा, स्वाभिमान काबार करपाक जेणे ट्राय केलो तेका एक चपराक पडलेले आसा, स्वाभिमान जितो आसा म्हणून। आणि खंयच्या लेवलार फोटींग उरलेले तेवूय प्रत्येकान पळयले। आयज मडकय मतदारसंघाचे प्रत्येक जाण जाणा कोण फोटींग आणि कोण कितें ते, हेका आनी वेगळे तरेन एक्सप्लेन करपाची गरज ना। आमी आयज जे जाग्यार आसा तो सप्तकोटेश्वर देव हेजे कडेन फोटींग पण चलना आनी तुजी आयज कापस्ताद उरली ना देवा फुड्यान रावपाची सुद्दां, ही एक तुका शिटकावणी आसा। कित्याक तुवें जे षडयंत्र असलेले आयज आमकां बहुजन समाजाच्या लोकांक लाचार करपा लागून, ते बहुजन समाजाचे लोक आयज लाचारी वयल्यान वयर गेल्ले आसा। तुवें जर पयशे वांटून आशिल्ले जाल्यार तुका कळटा आशिल्लें कितें तें। जेन्ना हांवें कंप्लेन केली आनी सांगलें घरान पयशे वाडटा म्हणून, वाटेर वचून पयशे वाडटा, तेन्ना त्या ऑफिसरांनी एकूच सांगलें हेजी 25 वर्साच्या कारकिर्दीन तेजी हीच लायकी म्हणून। आतां हे लायकीचो तूं आसा काय कोण आसा ते कळचें तुका जर खरेंच जर लोकांचे बरें करपा जाय जाल्यार तेंका तूं आयज 7-8 वर्सां असो लोळोवपा नाशिल्लो। इतकी वर्सां ते तुजे कडेन लोळटा कित्याक लागून, सोसायटीच्या जॉबा लागून काय तुवें नवें स्टार्ट केलें ते वर्कआउटीक लागून। हे प्रत्येक जनता जाणां तेच लागून आयज आरजीचेर तेंका विश्वास बसलेलो आसा। आयज प्रत्येक रिपोर्टर प्रत्येक जाण म्हणटा आरजीन कितें केलें ते अद्भुत म्हणून वेगळे लेवलाचे। आयज तुजी इतकी वर्साची पार्टी जी तुवें ग्रॅब करून घेतलेली, जे तुवें स्नॅच करून घेतलेली, भाऊसाहेब बांदोडकराची पार्टी तुवें स्नॅच करून घेतलेली, त्या पार्टीचे खंदे कार्यकर्ते आशिल्ले तेंका आयज लज दिसता की ही पार्टी तुजे कडेन आसा म्हणून। हे आतां लोकांनी समजपाचें काय तुका केन्ना समजतलें तें कळटलें आमकां। आयज हे बेश्टेच नांव घेयना, आयज कालची परची पार्टी जे भुरग्यांनी म्हणटा आमी स्टार्ट केल्ली, ते भुरग्यांची आयज पार्टी वन ऑफ द लार्जेस्ट पार्टी आसा, 3rd मोस्ट वोट घेतलेली पार्टी आसा। हे पार्टी कडल्यान शिकपाचें तुवें खूब। जर तुवें 25 वर्सां इतकें काम केलें जाल्यार तुका अशे पयशे वाडपाची गरज पडपा नाशिल्ली। वर्सूय भर पयशे वाडटा ते वाडटा जाणटेल्यांक आनी आमच्या बायलांक, आनी कालूय कशे पयशे वाडपा पडले तेवूय कळपा जाय आमकां। नरकासुराक अपोज करपी सोरो कसो वाडटा तोवूय कळपा जाय। आनी हे कोणाक फटयतलो कोणाक कितें करतलो तें खबर ना। तुजी असेंब्लीन जेन्ना आमी बसता तेन्ना तुजी लायकी ते दाखयता प्रत्येक जाणा, आनी तूं कसो थंय आसा तेवूय कळटा। तूं आयज वेगवेगळ्यांची नांवां घेवन म्हणटा तेणें हें म्हणलेलें तें म्हणलेलें, तूं कितें भितरल्यान करता तें प्रत्येकाक खबर आसा, लोकांक खबर आसा। तूं स्टेजी वयल्यान जें कितें उलयता तेवूय खबर आसा। मागीर तुवें जी पुजा नायक ती सांगता लाय डिटेक्शन टेस्ट कर म्हणून, तें तरी करपा लाय जेणे करून तुही स्वता प्रूव्ह जातलो। हें आयज आमकां समजपा जाय, जेणे करून हेजी जी हें आसा कारगिर्द आसा ती 25 वर्सां कारगिर्द, तेका हीच लायकी आशिल्ली, फक्त पयशे वांटूनच जिखपा शकता।
आणि प्रत्येक लोक जे स्वाभिमानी लोक आसा तांकां सांगता आमी जिखल्या. ही जर शापूरची मतं आमी सोडली आनी जी गांधीनगर हेची तेजी मतं सोडली जाल्यार ती तुम्ही मायनस केली न्ही, आमी हांकां हरयल्ले आसा. हे तुम्ही प्रत्येक जाण घेवन बसचे आनी पळोवचे कशे तरेन हाका वोट पडल्या ती. हे आरजी तुम्ही स्वाभिमान तुमचो जिखलेलो आसा. आमी हरले आसत, आमी कागदार हरले आसत, पूण हे जे मायग्रंट वोट बँक आसा तेका लागून आयज आमी कागदार हरोवन दिसता. पूण स्वाभिमान तुमचो पयले फावटी जिखलेलो आसा. प्रत्येक जाणां खबर आसा. कोवळ्या हितून मतदारसंघात जावं मडकय मतदारसंघात जावं फोंडे वाठारांत अंत्रुज महाल म्हणटा आमी तेका, अंत्रुज महालांत जे कोण आसा तांकां प्रत्येकाक खबर आसा की मतां खंयच्यान मेळ्ळी आनी कशी मेळ्ळी ती. करोडांनी पयशे घालतकीरूच ही मतां पडली. आनी आमचो हो स्वाभिमानाचो एक वडा पाव सुद्दां दिनाशिल्लो, एक उदकाची बॉटल जर कोणें दिली जावं कोणें घरा कडेन शेव दिलो, ते भुरगे आमच्या शोवांनी हे खावन ते पोट भरलेले. ते भुरग्यांची मेहनत आनी तुमचो मोग तेका इतके बेगीन कळचे ना. आतां जर तो ते खरेंच जर हे आसा जाल्यार तेणें दाखोवचें की कोण तरी बहुजन समाजाच्या भुरग्याक तरी फुडें हाडचो फुडें आनी दाखोवचें की आपूण कोणाकूय निवडून हाडूंक शकता. तुम्ही पळयतात GNH.